अस्वल, वाघ आणि हत्ती मेल्या उपरांत कांय वर्सांनी बोंडला प्राणी संग्रहालयांत अंदू अस्वल आणि हरणां मेळटलीं अशी आस्त आसा। महाराष्ट्र पुणेंतल्या राजीव गांधी प्राणी संग्रहालयांतल्यान एक हरण आणि छत्तीसगड बिलासपूर हांगच्या झुलॉजिकल गार्डनांतल्यान 2 स्लॉथ बेर हाडटले खंय। पळयात कृष्णा नायकाचो रिपोर्ट। ट्युरिस्ट स्पॉट म्हणून सगळ्यांक खबर आसा आणि ट्युरिस्ट स्पॉटाचेर हांगा खूब बीच आसा, सगळें आसा, पण हांगा एक अशें झू आसा, एनिमल झू आसा, ताका लागून लोक बोंडला हे भरपूर खूब फेमस आसा। बोंडलाक पयलीं लोक भरपूर येताले, पण हे कांय काळा खातीर थोडे लोक कमी जावपा लागले, कारण हांगा जनावर जी आसली ती ना जाली। अशें थोडेच जे लोकांक जे कितें दिसपा जाय, पळोवपा जाय आसलें तें पळोवपा मेळनासलें। पूण आतां फॉरेस्टान एक डिसिजन घेतलेलें आसा की हांगा अस्वल आनी जे हरणां जी आसा ती नवीन हाडपाची तयारी दवरलेली आसा। तशेंच ताणें म्हटलेलें आसा की वाघ जर आसत मेळत तर तेय हाडटले अशें म्हटलेलें आसा। ताका लागून जर भर पडली, आतां जर हांगासर जें वातावरण पळयतात तुमी जाल्यार बरें सुंदर वातावरण आसा, बरें थंड वातावरण आसा, लोक भरपूर एन्जॉय करतात हांगा येवन, अशें वातावरण हांगा आसा। तुमी म्हणटले थंड, इतली थंडकाय, खूब थंडकाय हांगा पळोवपाक मेळटा। तशेंच हांगसर जे फॉरेस्टर आसात ते फॉरेस्टर बरे कॉपरेटीव आसात। सुरेश जो फॉरेस्टर हांगा ताणें बरें कॉपरेशन करून बरें आमकां सगळें बरें दाखयलें हांगा। अशें कॉपरेशन दिलें की हांगा ना अशें कांयच अशें आमकां उणाव अशें दिसनासलें, अशें ताणें करून दाखयल्लें आसा। तशेंच हांगसरलें जें वातावरण आसा तातूंत भितर आनी जर थोडी पक्ष्यांची भर भरली जाल्यार खूब बरें जातलें आनी लोकूय हांगा खूब येतले अशें आमकां दिसता। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकार आनी अरुण नायक। खाजगी बशींनी वास्को रेल्वे स्टेशन आणि टॅक्सी स्टँडा वयल्यान बेकायदेशीर रितीन प्रवासी उखलपाची कागाळ मुखार आयल्या। टॅक्सी संचालकांनी 15 दिसांचो अल्टिमेटम जारी करून तांच्या मागण्यांक दुर्लक्ष केल्यार रस्त्यार देंवपाची शिटकावणी दिल्या। वास्कोच्या थळाव्या टॅक्सी संचालकांनी आमदार कृष्णा साळकार आणि नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार हांकां मेळून क्रूज टर्मिनल वेवसायांतल्यान कुशीक काडपा विशीं तांची कागाळ उक्तायली। भायल्या लोकांक फायदो जाता आणि थळाव्या लोकांक कुशीक काडला असो आरोप करून थळाव्या टॅक्सी चालकांक समान संद दिवची अशी मागणी केल्या। वास्को स्ट्रीटच्या 2 बसींचे स्टँड आसात, एक आमच्या म्युन्सिपालिटी ऑपोजिट आसा आणि एक जय हिंदा कडेन आसा। पण आमदाराक हांवें सांगलें तूं दोगांय एकूच पार्टीक घेवन बसय आनी तांकां खंय तरी सॉर्ट आउट कर, दोगांयच्यो गाडी आसूं न्ही, लास्टाक सगळे वास्कोकार। आणि जेन्ना कशें जाता त्या वाटेन आतां आमच्या जय हिंद वाटेन थंय टॅक्सीवाले थंय टॅक्सी घातली, तेंनी गाडी घातलेली आसता। म्युन्सिपालिटी वाटे कडेन टॅक्सी आसता आणि प्रायव्हेट कोण गाडी आसा तांकांय हें मेळना, जागो मेळना म्हणून पयलींच आमचे कन्सेशन जाल्याचे पार्किंग मेळना म्हणून आमी खंय तरी पे पार्किंग सुरू केल्या। म्हणून हांकां खंय तरी आमी एका जाग्याचेर खंय दवरपाच्या खातीर आमी ऑलरेडी पयलें डिसायड करून केलेलें, तांकां पसंतूय पडलो। हितून मातशें नोटिफाय करून खंय तरी तो जागो तो दाखोवन आमी तो खंय तरी चालू करूया म्हणून आमदारान सांगलां सो बेगीनच्या बेगीन आमी इन्स्पेक्शन करूया। की आमचो आतां वास्को आहा तो सारकोच डावन पडला बिझनेसान, की मोस्टली आमी जे वास्कोकार आहा तेंचे टॅक्सीज आसात आनी टॅक्सीज आमी पयलीं कितें करताले, हॉटेलाच्या भायरूच आमी लायताले कळ्ळें न्हू, आनी हॉटेलांचे गेस्ट येताले म्हणजे कशें दाबोली देंवताले, ते हॉटेलान वयताले, रावताले, ते आमकां कॉल येतालो, ते आमी ड्रॉप करताले येताले। आतां कितें जाला, मोपा एअरपोर्ट जाला सो आमकां व्हडलो इम्पॅक्ट पडटा। म्हणजे कशें आतां दाबोलीसून आमकां भाडी येत ना, म्हणजे हॉटेलासून येत ना, सो आतां आमकां कितें आहा, एक रेल्वे स्टेशन आसा, की रेल्वे स्टेशन म्हटल्यार कशें रेल्वे स्टेशनाचेर वचून आमी थंयसर ते गेस्ट जे रेल्वेसून देंवता ते आमी घेवन वयतले। पूण हातूंत प्रॉब्लम कितें जाला, बस आहा, बस येता, बस रावता आनी बसूच ते भाडें करता। भाडें म्हटल्यार एकदम सवाय भितर, म्हणजे 150 रुपयान बी अशें भाडें करतात आनी ते वयतात कळ्ळें न्हू। तर 150 रुपयान ते गेले जाल्यार आमी टॅक्सीवाले कितल्या रुपयान वचपाचे, तेंची बस 150 करून ती व्हडली बस भरून तेंचो तो व्हडलो एक अमावंट जाता, पण ते भाडें मारतात। तो एक आमकां स्टॉप करपाक जाय कशें करून, ना जाल्यार तुमी भाडें मारता जाल्यार तुमचो एक बरो स्टँडर्ड रेट धरा कळ्ळें न्हू, आनी तुमी भाडें मारा, ना जाल्यार आमी रस्त्यार येतले। चीफ मिनिस्टर साहेबान आमकां सांगलें की तुमचे ते प्रॉब्लम आतां आपण सॉर्ट आउट करता म्हणून, तेन्ना तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालचें की आमी सगळे बीजेपीचे वोटर आनी वर्करूय आहा तेन्ना, आनी जर ते बसी जर बंद जायना जाल्यार फाल्यां काळी जर आमी जर बाकीचे जर म्हणटा जाल्यार मेंबर जर म्हणटा जाल्यार रस्त्यार वचून आमकां आमच्या स्टँडा फुडल्यान रावचें पडटलें, जाल्यार तेन्ना सरकारान आनी बाजी सरान तेजेर लक्ष घालचें, ही आमची
विनंती. आम्ही सकाळी फुडें येता पूण आमकां बिझनेस कांयच मेळना थंयसर. ते 4-5 बसी येतात आनी सगळे बसी भरून व्हरता. जर तर तेंची बस भरना जाल्यार ते धाकट्या बसीन घालतात पॅसेंजराक आनी ती बस व्हरता. आमी तांकां पळोवपाक हेज्या पयलीं आमी सरा कडेन प्रॉब्लम घेवन गेल्लेलो. सरान आमकां हेल्प केल्लेले तेन्ना पुलीस सुद्दां येवन थंयसर कॉम्प्रमायज केले. ते 8 दीस बसी बंद जाल्लेल्यो पूण ते परत आयकना आसा तशें परत तेंच्यांनी चालू केल्या. आमी आतां परत सराक सांगल्या आमचो म्युन्सिपालिटीचो चेअरपर्सन गिरीबाब आनी MLA आमचो आमच्या बरोबर आसा सपोर्टाक. तेन्ना आमी आयज तेंच्या बरोबर मिटींग घेतली बारीकशी हे करून आनी तेंच्यांनी सांगला आमी सरकाराक आतां 15 दिसाचो टायमींग दिता. तेंच्यांनी कितें आहा ते बेगीन एक्शन घेवची. मजगती या सगळ्या विशयाचेर मुख्यमंत्र्याकडेन चर्चा करतले अशें आश्वासन आमदारान दिला. पळयात. आज तांकां बिझनेस ना जाला आसा. आज आमचे कडेन वास्को पोर्ट आसा, एअरपोर्ट आसा, रेल्वे आसा आनी इतले आसून पासून सपोज मुरगांव तालुक्याच्या लोकांक सपोज बिझनेस मेळना जाल्यार तो कित्या खातीर मेळना हे सरकारान म्हाका दिसता ताचेर एक हे करपाक जाय. हाचे पयलीं आमी सांगिल्लें आसा तांचे जे रेल्वे स्टेशना फुडें ते आसतात आनी थंय बसी लायतात आनी बसी बिझनेस करतात आनी बसी बिझनेस केलो की तांकां बिझनेस मेळना आनी त्या खातीर तांणी तो इश्यू रेज केलो. लास्ट टायम हांवें RTOकूय सांगून हांवें तो बसी बी बंद केल्यो पुलिसांक बी सांगून त्यो परत्यो स्टार्ट जाल्यो. हांवें परतय RTOक सांगिल्लें पूण RTO ताचेर कित्याक एक्ट करना हें म्हाका अजून कळना. आतां सपोज तांकां बिझनेस ना जाल्यार तांकां कसो बिझनेस मेळूंक शकता तो दुसरो विचार करपाक जाय. पूण इल्लिगली थंय येवन तांच्या पोटार आड येवन थंय बिझनेस करप म्हाका योग्य दिसना. तेय आमचे कोणी भाऊच आसात पूण तांकां बिझनेस दुसरो आसा. परमीट खंयचे तुमकां आसा थंय तांकां हें आसतलें म्हणजे रुटाच्यो गाडयो आसतल्यो. सो त्यो रुटाच्यो गाडयो काडप नाल्यार आनी खंयच्यो प्रायवेट गाडयो काडून थंय घालप म्हाका दिसता योग्य न्ही. हाजेर हांव ऑनरेबल CM कडेन विशय म्हणटलोच आनी तोय बी सुटावो करपाक तांकां हांवें सांगलां. तांचे परत परत डिमांड आशिल्लो की तूं आमकां परत परत सांगून बसून ते प्रॉब्लेम सॉर्ट आउट जायना. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी मुझैफ शेख. दवर्ली दिगरपाल पंचायतीत सकाळी सरपंचाची वेंचणूक जाली आनी सांजवेळा मेरेन ताचे आड अविश्वास थाराव संमत जालो. ते खातीर पंचायत वेंचणुके खातीर कडक कायदे आसपाक जाय. राजकारणी आपल्या अधिकाराचो वापर करून सरपंच आनी पंचायत वांगड्यांक आपले वटेन दवरतात आनी हे थांबोवपाची गरज आसा, थळाव्यांचे म्हणणे. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. अशीच घडणूक जी आसा ही दवर्ले दिगरपाली जी पंचायत आसा हितून जाले कडेन आसा. काल इलेक्शन जालें आनी त्याच दिसाक सांजचे मागीर तेजेर नो कॉन्फिडन्स मोशन हाडटात. हें कितपत बरें आनी कितपत वायट हें लोकांनी ठरोवचें आनी आपल्याक जाय तें निवडून हाडचें. हांव काल इलेक्ट जावन येयला 4-7 जावन खूब खुशी आनी हांवें पयलें मोडलेलें आसा. सगळ्याक अभिनंदन केल्लें आसा इन्क्लुडींग MLA. म्हजो फूल सपोर्ट आसतलो म्हणून आसा तसोच दवरतलो म्हणून आनीक एक लो कॉन्फिडन्स मोशन घालना ताचे म्हाका कांय फरक ना. ते घातलां तांकां खबर आसा आनी तांकां कळटलें कित्याक घातलां आनी कितें तें तांकां तेमीच चिंतपाक पडटलें. म्हाका काजेर कांय उलोवपाची हें ना आनी फ्युचराक म्हाका ह्या आश्वासन म्हाका दिसता कांय जावचें ना अशें म्हणून म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आसा ताचेर. तूं परतो इलेक्ट जातलो म्हणून तुका दिसता? म्हाका दिसता जे म्हाजे बरोबर साथ आसा ताणें म्हाका विस्वास दिलो आनी विस्वासाचेरच हांव वयतलो तांच्या. पळय कशें आमचे 4 मेंबर आहा, मेजॉरिटीक 6 मेंबर लागता. आतां दोग मेंबर आमकां जे कोण जाय तांकां दिसता की बाबा आमी BJPच्या पंचायत सपोर्ट करुया आनी आमी जेन्ना पंचायत जाता ही BJPची पंचायत हे ऑपोजिशन आहा ते काँग्रेसी आमी केन्ना म्हणना. आमी सगळे 11 जाण ते जे कोणाक काल 7 जाण आमचो मिनीन कुलासाचो सरपंच जाला तो आतां म्हाज्या ऑफिसान काम करून घेता आपणा जाय तेन्ना. काल सुद्दां तेणी सरपंच जातकीर म्हाका फोन केलो आपूण सरपंच जाला म्हणून. सो आमी खंयच्याच समाजा विरुद्ध अशें ना, सगळ्यांनी कामां करपा खातीर आमी आज निवड दिल्ले कडेन. तांकां अशें दिसलें आसता बाकीच्या मेंबरांक की कितें तरी चुकलां आमचें कोण तरी आमचें क्रॉस वोटींग जालां. तेंच्यांनी ते आतां आपली मेजॉरिटी दाखयल्या की आमी 6 जाण एक आसा आनी तांकां दिसता की आपणाक आनिकूय लोक आमकां सपोर्ट करपाक शकता अशें तांकां दिसता. हितून आमदाराचो कांय सहभाग येता. तेंच्यांनी कोणाक जाय तेंच्यांनी सरपंच करपाचो. आमचे कार्यकर्ते आमचे संपतदार नायक अनौपत डेप्युटी सरपंच जाला. हांव तेकाय अभिनंदन करता तेजें कारण तेणे काय सगळ्यांनी सपोर्ट केला. म्हणजे जर दिसता जाल्यार 11 मेंबरान तेका अनौपत कितें जाता म्हणजे पंचायतीन सगळे मेंबर एक जावन आपणाक जाय तशें ठरयतात त्या प्रमाणे जाता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी मुझैफ शेख. मांद्रे दिपोत्सव जो 29 ऑक्टोबराक जावपाचो आशिल्लो तो पावसाक लागून फुडें धुकल्ला. आतां 8 आनी 9 नोव्हेंबराक हो दिपोत्सव जातलो.
आयोजकांनी हे विशीं पत्रकार परिशदेंतल्यान पुराय माहिती दिल्या. पळयात. 2 दिसाचो कार्यक्रम आसलो. 28 तारखेक पयलो दीस सुरू जातलो आसलो आनी 29 तारखेक दुसरे दीस. पूण जालां कितें की कांय अडचणी आसात ज्यो अपरिहार्य अडचणी आसात. आता सध्या अरबी समुद्रातील वादळाचो पट्टो निर्माण जाला. तसोच राती पासून बंगालच्या उपसागरानूय पट्टो निर्माण जाला. म्हणून सकाळचे वेदर फोरकास्ट अशें आसा की हो जो पावस आसा तो आनी 5-6 दीस तरी चालू उरतलो वाऱ्यासह पावस. तेका लागून हे कारणां खातीर तशेंच आमकां लायट कनेक्टिविटी घेवची पडटा विजेची. वीज खात्यान अशें सांगलां की पावस आनी वारे पडत असल्या कारणान आमी तुमकां लायट कनेक्शन दिवंक शकना. त्याच्या खातीर हो जो 28 आनी 29 तारखेचो जो कार्यक्रम आसा हो कार्यक्रम आमी 8 तारीख शेनवार 8 नोव्हेंबर आनी 9 तारीख आयतारा अशे 2 दीस घेवपाचो हो कार्यक्रम आसा. ओके. तर कार्यक्रमाचे स्वरूप जे आसतले ते 8 तारीख शेनवारा दिसा गोमंतकीय कलाकारांचो गायनाचो कार्यक्रम आसतलो जो 7:30 वरांचेर सुरू जातलो. ओके. आणि 9 तारखेक आयतारा दीस जो कार्यक्रम आसा हो भरगच्च कार्यक्रम आसा. हांवें तुमकां सुरवातीक सांगल्या प्रमाणे हो कार्यक्रम खास आसा. खास इतल्यासाठी की 3 वर्साच्या भुरग्यापासून 70-80 वर्साच्या ज्येष्ठ नागरिकांपर्यंत सगळ्या लोकांचो कलाकारांचो आमी भितर आस्पाव केल्लो आसा. आयतारा दीस 9 तारखेक वेशभूषा स्पर्धा जातली पेडणे तालुका मर्यादीत. तितून सहभागी जातात 3 ते 6 वयोगटातले भुरगे. 3 वर्साचे भुरगे. हो ज्युनियर गट आणि ज्युनियरूच गट. पण दुसरो जो गट आसा तो 7 ते 15 वर्साच्या वयोगटात. म्हणजे ही स्पर्धा सांजे वराच्या 5 वरांक सुरू जातली आणि 7 दीपोत्सवाच्या उद्घाटनाचो कार्यक्रम जाता. उद्घाटनाचो कार्यक्रम झाल्यानंतर पहिल्यांदा आमच्या अनेक महिलांचे गट वेगवेगळे कला ते जपतात. आमच्या संस्कृतीचे खऱ्या अर्थान आमच्या महिला भगिनी रक्षण करतात. तर त्यांचे वेगवेगळे लोकनृत्य सादर जातले. तुमकां आणि एक 10 दीस पुढे मेळटात. ते खातीर तुम्ही आणि जर कोणी जर स्पर्धकांनी भाग घेवंक ना भितर जाल्यार तांकां आणि एक फुडें रिक्वेस्ट आहा की तुम्ही त्या स्पर्धेत भाग घ्या आणि स्पर्धेत भाग घ्या. तुमची ती कला आहा ती आकाश कंदील स्पर्धा रांगोळी स्पर्धा ते कलेन तुम्ही आणि भाग घेवचो. आणि जेणेकरून आम्ही वर्षाच्या वर्सात 2 वर्ष 3रे वर्स आहा आमचे. 3रे वर्साक आम्ही कार्यक्रम खूप दवरलेले आसात. तुमकां खबर आसा 2 दीस आम्ही आधी 8 तारखेक आनी संगीताचो कार्यक्रम दवरलेलो आसा. अक्षय नायक गायक आसा. समीक्षा भोबी आसा. ऑर्गन शिवानंद दाभोलकर आसा. तबला आदित्य तारी आसा. अशें करून जेणेकरून आम्ही एक आधी 8 दीस कित्याक आमचो त्या दिसा आमचे लायटिंग सगळे रेडी जाता. बानाचेर ते साधन म्हणतो बान आसा पळय थंयसर रेडी जाता आणि त्या दिसा कांयच नसता. ते खातीर लायटीचे लायटीचो एक आज लोकांनी पहिल्या दिसा एक कार्यक्रम कसो जावचो म्हणून आम्ही तो डिसिजन घेवन 28 आदल्या दीस 8 तारखेक प्रोग्राम दवरलेलो आसा. ते खातीर जेणेकरून आम्ही आणि लोकांक आव्हान करता ह्या कार्यक्रमाक तुम्ही दीपोत्सव जाता वर्साच्या वर्सा भरगच्च लोक जाता. लोकांक खूप तेचो आस्वाद घेता आणि लोक खूप बरे भशेन ताका सपोर्ट करतात. ते खातीर अशाच ह्या हेतून फुडल्या ह्या वर्सा लोकांनी असो एक कसलो भेदभाव ना दवरता हे आमच्या पार्शेकांक खादरमुंडो बांद हांगासर हो जाता दीपोत्सव साजरो. त्या दीपोत्सव सगळ्या लोकांनी मोठ्या संख्येन उपस्थित रावन आपले जी स्पर्धकांनी भाग घेवचो. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. युवा संजीवनी मडगांव पंगडान दिंडी महोत्सव घडोवन हाडला. 2 आणि 3 नोव्हेंबराक ही कार्यावळ जातली. 2 दिसांनी कितल्याशाच कार्यावळींचो आस्पाव आसा. देखून आयोजकांनी माहिती दिवपाक पत्रकार परिशद घेतली. युवा संजीवनी ही आमची संस्था अंदू दिंडेचे 19वें वर्स आमी साजरे करतात. फाटली 19 वर्सां गोमांतल्या ह्या वाठारां भितर मोठ्या दबाज्यान दिंडीचो महोत्सव युवा संजीवनीचे तर्फे आमी हांगा साजरे करतात. पुराय कोम वाठार ह्या कोम वाठाराची रोशनाई करप, डेकोरेशन करप आनी दिंडी आनी दिंडीच्या पयलीं एक दीस अशे वेगवेगळे कार्यक्रम आयोजीत करप. तरुणां खातीर बायलां खातीर वेगळ्यो वेगळ्यो स्पर्धा आयोजीत करप.
भुरग्यां खातीर स्पर्धा आयोजीत करप, वेगळे वेगळे सांस्कृतीक कार्यक्रमांचे आयोजन करप, असे वेगळे वेगळे कार्यक्रम युवा संजीवनीच्या तर्फे केले वतात. अंदू आमकां सगळ्यांक खोशयेची एक गजाल म्हणजे मडगांवकारांचो हो दिंडी उत्सव, हो महोत्सव हाका अंदूच्यान गोंय सरकारान राज्य महोत्सव म्हणून मान्यताय दिल्ली आसा आणि गोंय सरकाराच्या ह्या पावलाचे आमी मना काळजांतल्यान अभिनंदन करपाक सोदतात आणि स्वागत करतात. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की घुमट वादन हे घुमट वादन म्हणजे आंगार कांटो फुलोवपी अशें एक तातूंत भितर एक जो प्रकार आसा जाका आमी मूक वादन म्हणटात, म्हणजे जातून आरत म्हणप नासता. मूक वादन म्हणना आसतना एक ज्या तरेन घुमट, तासो, कासाळें हे वाजोवन म्हणजे मुद्दम हांव सगळ्यांक विनंती करता की मुद्दम येवन पळोवचें. खरोखर आंगार कांटो फुलोवपा सारकें अशें हें प्रदर्शन आसता. हे मुद्दम तुमी येवन पळोवचें, जे टॅलंटेड गोंयकार स्पर्धेच्या उपरांत थंय ताजें सादरीकरण जातलें. हें जाल्या उपरांत इतले दीस ज्यो आमच्यो पयल्या दिसा 3 स्पर्धा आणि त्या दिसाची स्पर्धा, ह्या सगळ्या स्पर्धांचें बक्षीस वितरण समारोह हो ताजे उपरांत 9 वरांचेर थंय जातलो. आणि तो जाल्या नंतर स्वरदिंडी हो आमचो मराठी, हिंदी, कोंकणी अशा विविध भाव आणि भक्तिगितांचो अत्यंत सुंदर असो कार्यक्रम हो थंय त्या माचयेर थंय जातलो. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गावकार आणि मुझेफ शेख. एक युवा कलाकार, पथनाट्यांत नांव गाजोवपी, शिक्षक म्हण वावुरपी बाय पृथ्वी चंद्रकांत नायक हिचे पयले पुस्तक उजवाडाक आयले. थोडे बोल्ड थोडे ओल्ड हो तिचो काव्य झेलो सोशल मिडियारय बरोच गाजता. पृथ्वीच्या कवितेन तीव्र सामाजीक आशय दिश्टी पडटा अशें ज्येष्ठ साहित्यीक हेमा नायकान सांगले. पळयात कांय उर्बेभरीत खीण. आणि ओल्ड अशा विचारांचे आसा. उपरांत हांव 8वीक आसतनाची गजाल, धर्मानंद प्रभू होलकार सर म्हणजे सर हांगासर आसात. सरान आमकां कविता शिकयतालो सर, आनी आमकां कविता कशी आतां शिकोवच्या परस ती कशी बरोवची तें शिकोवया म्हणलें. आनी चला आयज तुमकां आशी कुशीक जें कितें दिसता तेजेर तुमी कविता बरयात अशें म्हणून सांगलें. म्हाजी इश्टीण आसा, म्हज्या क्लासमेट, आमी कविता बरोवपाक ट्राय करता. आमी ट्राय केली, बरयली. आनी त्या वेळार सरान केल्ली प्रशंसा ती म्हाजी कविता लेखनाची दिका थरली. सर थँक्यू सो मच. आयज तुमकां लागून हांव हांगा आसा. ती तोंड पळय तोंडा वयल्यान कळटा. हांव थंय पळयत आसा. म्हाका एक वायट संवय की चित्रांतल्यान कथा पळोवपाची, चित्रांतल्यान कविता पळोवपाची. खूब बरें दिसलें आयज आयज इव्हेंट जालो आनी म्हाका आपल्याक खूब बरें दिसलें. आनी आय वॉन्ट टू कॉन्ग्रेच्युलेट पृथ्वी नायक ताणें आपलो फर्स्ट बूक आयज लॉन्च केलो. आनी आतां अपेक्षा आसा हांव वाचतना ताका रिव्ह्यूज येतलो ह्या बुकाचे. गोवा 365 खातीर गौतमी गावकार आणि ओमकार देशप्रभू.